नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या कला आविष्कार या कार्यावळींत तुमकां सगळ्यांक परबे भरीत माये मोगाचो येवकार. आयच्या ह्या कार्यावळींत आमचे मदीं आसात गोंयचे एक फामाद व्यक्तिमत्व जेणें राष्ट्रीय मळाचेर खाशेली अशी नामना मेळयल्यात, ते म्हळ्यार सागर नायक मुळी. तांचें नांव सद्याक भारतभर गाजता, ते म्हळ्यार ताजें कावी ह्या कले खातीर. तर आयच्या ह्या कार्यावळींक तांकां आमी येवकार दिवया. बाबा, तुमकां ह्या कार्यावळींक नमस्कार. नमस्कार. सुरवातीकूच आमी तुमच्या खाशेल्या अशा योगदानाक आमी हात घालतात, तो म्हळ्यार गोंयचो एका ल्हानशा गांवांक आडपय सारक्या फोंडेमालांतल्या आडपय सारक्या गांवगिऱ्या वाठारांतलो एक भुरगो भारताच्या प्रधानमंत्री भौमानादीक नरेंद्र भाई मोदी हांच्या मन की बात ह्या कार्यावळींक ताचो उल्लेख करता, ते म्हळ्यार कावी आर्ट. आमी तितूंकूच सुरू करुया. तुमचें अभिनंदन दिता करता आनी त्याच विशयाक हात घालता. कावी आर्ट म्हणल्यार कितें? म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसता की कावी आर्ट म्हणल्यार मातयेचें आर्ट. मातयेन जाल्ली केल्ली कला आनी जिचो उगम जावं जन्म आमचो गोंयचे मातयेच्यान आनी गोंयच्यान जाला. खूब जाणांक खबर ना जाल्यार म्हाका सांगपाक मुद्दम सांगूंक सोदता की ही जी कला आसा ती तुमकां देवळांनी पळोवपाक मेळटा. पयलींची जी देवळां आशिल्लीं अजुनूय आसात इन द फॉर्म ऑफ बॉर्डर्स. तेंचे ते पॅटर्न्स आशिल्ले पळय न्ही, ते पानांचे फुलांचे म्हणल्यार रिलेटेड टू निसर्ग आशिल्ले. आनी हेजो जो आमी हिस्ट्री जर पळोवपाक गेली न्ही, अरावंड 700 वर्सां पयलींची ही कला अशी म्हणून आमकां कळटा. आनी तेजे जे मेन जो पिगमेंट जावं मिडियम आसा पळय न्ही, ते वण्टींचेर आशिल्ले पयलीं हे आर्ट. वण्टी वयल्यान वण्टींचेर पयलीं मातयेच्यो वण्टी आसताल्यो, चुनो आसतालो. चुनो पयलीं आतां रेडीमेड मेळटा. पयलीं कशें आसतालें, शिंपी आसा ते हाडटाले दर्यांचे, उजो घालताले, उज्यान मागीर ते फुगो घालताले आनी मागीर ती पुट्टी करताले. नंतर पॉलिश करून माती लायताले. मातये भितर पालंकड म्हणून हे वेलीचे गम घालताले जेणे करून ती माती सुटपा जाय म्हणून. आनी मागीर ते मातयेक कोरीव काम करताले पळय न्ही, जाका आमी इंग्लिशीन एचिंग म्हणटात. ती जी टॅक्नीक आसा आनी ते जे फॉर्म येता पळय न्ही, ताका कावी आर्ट म्हणटात. आनी कावी आर्ट म्हणपाक सुद्दां रिजन की पयलींचे लोक मातयेक काव म्हणटाले. तेजेर हो वर्ड उत्पन्न जालो कावी म्हणून. आनी काव म्हणल्यार कॉफी कलर ना काळो? काव म्हणल्यार एक्चुली तांबडो कसो आसता, तांबडो मरून कसो. आनी आमची ही माती आसा ती कोंकण जे रिजन आसा पळय न्ही, महाराष्ट्रा जावं गोवा आनी कर्नाटका भितरय मेळटा म्हणून तो कावाच्यान कावी आर्ट जालें. म्हणजे मातयेक पानां मिक्स करप, चुनो मिक्स करप आनी तेजे एक सुंदर अशें पेंटींग करप. हय, पानां न्ही पण पानांची गम. आनी ते सगळे रिलेटेड टू म्हणल्यार निसर्गाचे आमी अशे निसर्गाकूच रिप्रेझेंट करताले. करेक्ट. हय. आनी ते पेंटींग करता पळय न्ही, ते आतां आमी कॅनवास आर्टाचेर ब्रश बी घेवन करता, पिशॉल घेवन करता. ते पेंटींग कशें करताले? तेन्ना पळय आमचे जे जाणटेले आशिल्ले ते कितके हुशार आशिल्ले ते. सो एक म्हणल्यार आमच्या हांगा गोंयान खूब पावस पडटालो, सो माती हो तेंच्यांनी कलर म्हणून यूज केलो. आनी माती कशी आसा, माती फेड बी जायना. सो आनी गमूय नॅचरल गम. सो दोनी कॉम्बिनेशन सगळें नेचराचेच आशिल्लें. आनी जेन्ना तेंच्यांनी कोरीव करपाक सुरवात केली पळय न्ही, कोरीव केले म्हणटरी तो तेजो जो एम्बोस जाता म्युरल टायप, सो तो कितकोसो तेजे व्हायट वॉश सुद्दां आतां मारलो न्ही, तेजे ते हे ट्रेस उरतात. सो ती खासियत सामकी कावी आर्टाची. आनी एक त्या टायमार म्हाका खबर ना ते कसले टूल यूज केले आसतले. हांव आतां सामकें सोंप्यान सोंपें टूल जे लोकां मदीं पावयता म्हणजे तें दाबण. दाबण हे खूब घरांनी आमी यूज करता. अशें दाबण घेवन आमी कशें ताका दाबण म्हळ्यार आतांच्या भुरग्यांक खबर आसता, दाबण म्हळ्यार व्हडली सूय. सो दाबणूच हांव मागेलें पेन कशें जावं ब्रश कसो यूज करता आनी तेंचे कोरीव काम करता. हय.
आनी ते जे आतां पेंटींग आसा आतांचो पेंट आसा तो कितलोय म्हारग घेतलो जाल्यार पेंट जाता आनी हो 600 वर्सां पयलींचो पेंट तो पेंट जायना कारण कितें आसा पण म्हाका अशें दिसता भाई की आमी सुद्दां आतां सगळे कितके जाण आमी कितके कितके वयर पावो कितेंय जावं लास्ट आमी सगळीं मरतलीं पूण माती केन्नाच मरचे ना सो ते खातीर ती मातयेची आनी हे कलेची इतकी हें कित्याक की माती रिप्रेजेंट करता आनी खंय तरी माती आमकां कितें तरी कनेक्ट करून दवरता सो ती स्पेशलिटी हे आर्टाची आनी मातयेची आनी हे आर्ट आसा पळय न्ही ते आर्टा भितर कितें कितें दाखयतात आनी खंय दाखयतात ते म्हणजे खंयच्या जाग्यांचेर दाखयतात अशें पयलींचे हितून अशें आशिल्लें की देवळां आशिल्लीं देवळां कारण आनी म्हाजेच पान ती देवळां म्हणल्यार गॅलरी कशी आतांच्या आर्ट गॅलरी बी स्पेशल आसता पूण त्या टायमाचेर ती म्हाजेच पान आर्ट गॅलरी चित्रकार आपल्याक आपली कला दाखयताले लोकूय पळयताले आनी ते आध्यात्मिकूय तिका स्वरूप येतालें आनी दुसरी गजाल की जेन्ना पोर्तुगीज गोंयांत येयले तेन्ना कितें जालें बाटाबाटी जाल्ली सो हांगसरल्यान आर्ट थंय गेलें खंयचे आमचे महाराष्ट्रांत गेलें कर्नाटकाक गेलें आतां केरळा पर्यंत सुद्दां पावलां आतां बरी गजाल कितें की तें आर्ट पोर्तुगीजाक सुद्दां आवडलें सो तुमकां चर्चीनूय पळोवपाक मेळटा अशें न्ही फक्त देवळान तो ओल्ड गोवाक बी गेले न्ही तुमी जेवण सांता मोदिगा चर्चीन गेले जाल्यार चर्चीनूय पळोवपाक मेळटा आनी खुबशे जाण जमीनदार लोक आसा तेंच्या घरांनी पळोवपाक मेळटा सो अशे तरेन म्हणल्यार एक्चुली हें वॉल आर्ट आनी तेका फक्त कितें जातालें थोडेचशे लोकांगेर तें पळोवपाक मेळटालें सो म्हाका अशें दिसता की हेका टायम खूब लागता हें आर्ट करपाक टायम प्रोसेस खूब मागीर कोण तें काम करता तेंचे मागीर म्हणल्यार एक्सपेन्सीव आर्ट खर्च आसा सो तेका लागून तें लिमिटेड उरलेशें दिसता म्हाका पूण पळोवपाक गेले न्ही जाल्यार तुमकां सगळ्याक पळोवपाक मेळटा हें फक्त देवळांनीच न्ही जाल्यार चर्चीन आनी बाकीच्यांनी पळोवपाक मेळटा आनी आतां वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी ते दाखयतात जाल्यार ती जनरली कितें कितें आसता तें कितें कितें इन्क्लूड करता कसली कसली पेंटिंग्स आसता ती मागीर कितें दाखयता नेमकें पयलीं चडशे ते डिजायन फॉर्मानूच आसताले देवळांनी तरी ते मंडला आर्ट आसा पळय न्ही जावं जॉमेट्रिकल फिगर्स आसा आतां आमचे सिलिंग्स आसा आनी खुबशे देवळांनी तुमी पळोवपाक तुमकां स्पेशल पेंट बी जाल्यार चड आसा सिलींग आसा पळय न्ही सिलिंगाचेर आमचे सर्कलांनी अशे डिजायन आसतले मागीर मदीं एक सेंटर पॉयंट आसता त्या सेंटर पॉयंटाक म्हणटा फ्लावर ऑफ लायफ म्हणल्यार ती एक शक्ती कशी आमी शक्तीक रिप्रेजेंट करतात आनी ते तेंच्यांनी ते काव्य आर्टान दाखयल्लें आनी तितून खूब चड अशे फिगरेटीव वर्क पळोवपाक मेळना थोड्या देवळांनी द्वारपाल बी आसात पूण ते कशें आशिल्ले तेंच्यांनी तेंचे स्टेन्सील वर्क चड आसतालो एकूच डिजायन परत परत रिपीट सो दोरी जावं वेव्स सो चडशी हेजी प्लांट हेजी अशी वेली ह्यो फुलां बिलां हे रिप्रेजेंट करताले आनी मदीं मदीं अशें आसा आमची जी पुराणां आशिल्लीं पुराणांची थोडी स्टोरी आसा थोड्या थोड्या देवळांनी महाभारतांची रामायणाची हय हय हे तेंच्यांनी कथा डिपीट केला पूण म्हाका अशें दिसता त्या टायमार सगळेच जाण बरे कलाकार अशे नाशिल्ले जे आशिल्ले तेंच्यांनी ती काडल्या करेक्ट हय सो थोड्या थोड्या भागांनी पळोवपाक मेळटा म्हणटकीर एक आर्ट गॅलरी तुमी जशें म्हणटाले तशें देवळां ही आर्ट गॅलरी आशिल्ली आनी तितूंतल्यान आर्ट गॅलरीक जशी वेगवेगळे पेंटींग फॉर्म पळोवपाक मेळटाले तशी कथानकाय पळोवपाक मेळटालीं आनी ती खूब तेंप म्हणजे शेकड्यांनी वर्सां प्रिजर्व करून उरतालीं आतां कावी आर्टाचें हांव तुमकां तुमचें अशें खाशेलें अशें तुमकां आवड ह्या कावी आर्टा बद्दल केन्ना आनी कशी जाली म्हाका अशें दिसता भाई की कावी आर्टाचे हांवें हें प्रेजेंटेशन पळयल्लें वाचलेलें जावं हांवें देवळांनी पळयल्लें कावी आर्ट म्हणून आयकल्लें बी पूण म्हाजे एक मना पयलीं विचार आशिल्लो केन्ना ना केन्ना हांव हेजेर काम करतलो म्हणून पूण कोविड-19 हो जो काळ आसा पळय न्ही तो म्हाजे खातीर एक सुदैवी काळ थारलो कारण आनी म्हाका अशें दिसता की कावी आर्टाक भाई हांवें सिलेक्ट करूं ना जावं हांवें ताका चूज करूं ना म्हाका अशें दिसता ते मातयेन म्हाका चूज केलो आनी त्या मातयेन म्हाका ती शक्ती दिली की तूं आपली ही सेवा कर म्हणून ती हांव सेवा करतां
आनी कारण तो टायम असो आशिल्लो की हांव तेजे पयलीं मातयेन बी खूब काम करतालोच, पूण म्हाजे हितून कावी आर्ट हो शब्द जावं हो हेजें येवनाशिल्लें वर्डाचें. कोविड-19 जेन्ना येयलो पळय न्ही, म्हाजो त्या टायमार पीक टायम सुरू आशिल्लो, बूम फॅक्टर सुरू जाल्लो आनी शिगम्याचो टायम आशिल्लो. अचानक अनावन्समेंट जाता की हांव शिरोड्या जजींगाक बसला शिगम्याक, आनी अनावन्समेंट जाता की फाल्यांच्यान हें लागता म्हणून बंद SOP हय तो लॉकडावन लॉकडावन लागता म्हणून अनावन्समेंट जालो. कोणाक खबर येयली तो खूब तेंप उरतलो म्हणून. आनी हांवें आजून पर्यंत केन्नाच काम करूं ना, म्हणल्यार एक गव्हर्मेंट जॉब जावं प्रायवेट जॉब करून हांव चित्रांचेर हेजेर आसा. म्हणल्यार इतको म्हाका कॉन्फिडन्स आसा की चित्र म्हाका कितें तें दाखयतलें म्हणून दिताय बी, दाखयताय बी आतां. आनी मागीर कितें जालें, एक 2 म्हयने म्हाजे कडेन कितें आशिल्ले पळय पयशे बी ते हांवें हें केलें. सडनली कळटा घरा कडेन की म्हागेल्या कॅन्सर जाता म्हणून. सो इनिशियल स्टेज ती गेली ती आशिल्ली कॅन्सराची. सो हांवें अशें चिंतलें की आतां म्हणलें सद्या कांय व्हडलें काम ना न्ही, माली सेवा करुया. सो हांव सगळें बांबोळे हाडटा व्हरता, किमोथेरपी हें सगळें चालू आसा. आनी नॅगेटिविटी आशिल्ली घरा भायर कोविडा लागून, घरा भितर आशिल्ली मातशी ते हेका लागून, दुयेंसाक लागून. आनी मागीर करता करता चवथ येयली. चवथीक कशें आसा, चवथीक खूब आमी आर्टिस्टांक एक इनकमाचो सोर्स, कित्याक तेन्ना डेकोरेशनां हें तें, पूण कोविडाच्या काळाक लागून कोणी ते सेलेब्रेट करून चवथ. आनी मागीर आतां नवरात्रां. आतां नवरात्रां येयली पळय न्ही, तेन्ना म्हाका एक अशी जाणीव जाली की म्हणलें प्रत्येक दिसा म्हणलें एक चित्र म्हणलें देवीचें काडुया. आनी कारण सगळेंच ऑनलायन आशिल्ले कारणान ते पळय ऑफिसांनी बी कलरफूल कपडे बी घालताले पळय, ती प्रथा बंद जाल्ली. आनी हांव म्हागेल्या चित्रांचें कशें आशिल्लें की म्हाजी चित्रांच्यान हांव म्हाजी गोंय नाल्यार आमची संस्कृती हांव प्रिजर्व कशी करपाक शकता, हो म्हाजो सदांच मोटो. सो कावी आर्ट आसा पळय न्ही, हांवें चिंतलें कावी आर्ट आनी म्हाजी नवरात्रांची सिरीज जर हांवें सिंक्रोनायज केलें, एक केलें जाल्यार एक कितें तरी बरें जावपाक शकता, हो एक अटेम्प्ट आशिल्लो. आनी हांवें कितें केलें, रायट फ्रॉम नॉर्थ गोवा टू सावथ गोवा 9 देवी काडल्यो, ज्यो आमी मागण्यांची जावं कुलदेवता म्हणटा पळय न्ही, जेणे करून 9य ती हांव चित्र प्रेजेंट करतलो पळय न्ही, अख्खे गोंयकार ते कनेक्ट जावपाक जाय म्हणून. आनी चित्र हांव काडपाक लागलो. सकाळीं फुडें उठप आनी चित्र काडप. आनी त्या चित्रांक हांवें सांगप, देवी तुमी तुमचो चमत्कार दाखयात. देवी हांव रडटालो तेन्ना एक्चुअली मनांच्यान. सो म्हाका अशें दिसता की तो चमत्कार ते देवीनी केलो आनी ते मातयेन केलो. म्हणून आयज तुमच्या मुखार सुद्दां बसलो पळय न्ही, तेका रिजन तें. आनी तेन्नाच्यान तो म्हाका एक हें जालो पळय न्ही, कावी आर्ट म्हणून एक हांव सदां सोशल मिडियाचेर घालप, चित्र काडून घालप, ती लोकांनी लायक करप, शेअर करप. करता करता 6वे-7वे दीस म्हणल्यार सगळी मिडिया आमगेर पावली. आनी म्हाका खूब जाणांनी हेल्पूय केलो मिडिया वांगडा पावपाक बी. आनी थंयच्यान अशें जालें सगळें पेपरांचेर बी सगळ्याक कोवीड नेगेटीव आशिल्लें पळय न्ही, तें एक म्हाका दिसता त्या चित्रांनी पॉझिटिविटीचें फूल फुलयलें. आनी तेका लागून थंयच्यान जर सुरवात जाता पळय न्ही कावी आर्टाची, ती कोवीड म्हणल्यार 2020च्यान हे म्हागेले कावीचो हितून सुरवात जाता. म्हणजे खुबश्या जाणांच्या आयुश्यांक माता आनी माती हे आमच्या सगळ्यांच्या आयुश्यान चमत्कार करता. तुज्या आयुश्यांक माती आनी माता एक वेगळे तरेन येयली आनी त्याच बरोबर कोविड-19 तुमकां आदाराक येयलो, तितूंतल्यान चमत्कार जालो. आतां तुमची जी पेंटिंग्स आसा, जे तुमी बऱ्यांतले बरे फायन आर्टिस्ट, तुमचें भुरगेपण आनी फायन आर्टा मेरेन जी लागणूक आसा, ते कसो कितें प्रवास जालो? म्हाजी फॅमिली आसा पळय न्ही, म्हाजी डॅडी जावं मा, आमी कशें आसा, आमचे गांव आडपय गांव कलाकारांचो गांव म्हणून फामाद. जावं आमचे जे मुळे कुटुंब आसा पळय न्ही, तितून आमकां बरे कलाकार आमचे जाणटेले, म्हाका दिसता आयज जे म्हाका कितें मेळटा पळय न्ही, पुर्वजांनी कितें केल्लें आसा पळय न्ही, तें म्हाका दिसता म्हाका फुडें व्हरपाक देवान हें दिली शक्ती जावं ताकद. आनी मा आनी डॅडी आसा पळय न्ही, ती व्हडली शिकलेली ना, जावं चित्रांय व्हडली काडिना, पूण कशें आसा ती बरी अशी म्हाका दिसता तेंच्यांनी मान आनी डॅडीन कितें तरी बरी कर्म केल्या, आमकां सगळें तें म्हाका फळ मेळटा आयज. आमी फायनान्शियली व्हडली स्ट्रॉंग नाशिल्लीं
सो हांव कितें करतालो ल्हानपणाच्यान आमचे सायडीनच अशे कचरो बी उडयता. सो म्हाजे कडेन समज जर ब्रश ना न्ही जाल्यार हांवें थंय वचोन अशें कितें कोणी उडयल्लें आसा न्ही म्हणजे काडप बी एक्रेलीक कलर उडयल्ले आसा ते हांवें यूज करप. सो तो एक जुगाड म्हणटा पळय आमी इंडियन हितून, सो तो जुगाडूचो म्हाका ल्हानपणाच्यान आशिल्लो. आयज म्हाका तो बऱ्याक पडलो, कारण आयज म्हाजे कडेन कांय ना न्ही जाल्यार म्हाजे कडेन माती आसा आनी हांव मातयेन तें कितेंय करपाक शकता. हें म्हाका सामकें आसा, अभिमान आसा मातयेचो. म्हणजे लोकांनी मातीमोल केल्ले ते वस्तूक तुमी मोल हाडून दिले. हें म्हाजें बालपण. आनी आमचें घर दर्या सायड, जुवारी नदीचे सायडीन. सो हांव तें कितें करतालो, मूर्ती बी करपाक जाय न्ही तीच माती काडटालो, मूर्ती करतालो. सो हें म्हाजें बालपण सगळें. खेळ म्हागेलें कशें आसता, म्हा कडेन बी आमचे कडेन इतके पयशे नासले कारण आमचे कडेन खेळणी आसनाशिल्लीं. सो तो मातयेचो आनी हेजो खेळ आसा पळय न्ही तो म्हागेलो पयलींचो खेळ. आनी तेजे खातीर कितें जालें, कनेक्शन म्हाजें मातयेचें ल्हानपणाच्यान आशिल्लें. आनी मागीर जेन्ना हांव हितून पावलो, फायन आर्टाक पावलो, जावं हितून शिक्षणाक पयलीं हांव तितको बरो नाशिल्लो. पूण म्हाका अशें दिसता की त्या टायमार शिक्षणाक बरो नाशिल्लो बरो जालो, कारण तेन्ना हांवें खूब खेळ्ळो. आनी सरस्वती मातेनूय म्हाका अशें दिसता म्हाका की म्हाका टायमार तिणें सारको असो हात दाखयलो की हो आतां तुजो टायम, हांगा तुवें आतां फक्त कशें आसा तुवें शिकपाचो. सो 12वी पर्यंत म्हागेलें तितकें हें ना, पूण फायन आर्टाक पावलो पळय न्ही तेन्ना म्हाका दिसलें की हितूनचो हांव किंग म्हणून. म्हणजे स्कूल खंय जालें, 12वी खंय जाली? म्हागेलें प्राथमीक शिक्षण आसा पळय ती आडपय मराठी शाळेंत जालें. मागीर स्कुलींग म्हागेलें सरस्वती हायस्कूल कवळें, हायर सेकंडरी थंयच जाली. आनी मागीर हांव फायन आर्टाक गोवा कॉलेज ऑफ आर्टान आल्तिनो गेलो. आनी मास्टर्स करपाक हांव युनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद सरोजिनी नायडू स्कुलान गेलो. सो हें म्हाजें शिक्षण आशिल्लें. बरें. तुमी हैदराबादाक गेल्ले पळय, थंयचे कांय अनुभव हैदराबाद आनी गोंय हितून भितरले तुमकां कितें दिसता तुलनात्मक? म्हाका अशें दिसता भाई की प्रत्येक गोंयचो भुरगो आसा पळय न्ही, जेन्ना शिकता न्ही, एक टायम शिक्षण खंयचें बॅचलर जावं कितें करता पळय न्ही तो पर्यंत ओके. जेन्ना फुडलें शिक्षण करता पळय न्ही भायर वचचें गोंयचे भायर, तेन्ना गोंयची कितें, गोंय कितें, गोंयचे लोक, आमची संस्कृती कितें हेजी जाणीव जाता. सो ती म्हाका जाणीव हैदराबादान करून दिली. आनी हैदराबाद इतकी बरी युनिवर्सिटी, ती आमच्या टायमार इंडियेची नंबर 1 युनिवर्सिटी आशिल्ली. जे जाग्यार सगळें म्हणल्यार अशें न्ही की एक कॉलेज हांगा एक कॉलेज थंय अशें न्ही, एकूच जाग्यार सगळ्यो PhD थंय, इंटर्न तितून, आमचे मास्टर्स तितून, बॅचलर तितून. सो आमचें कशें आशिल्लें, वेगळे वेगळे तरेचे आमकां भुरगे जावं कल्चर सगळें एक कडेन पळोवपाक मेळ्ळो. प्लस कशें आशिल्लें, गोंयांत जेन्ना आमी शिकता आमी फक्त कोंकणीच हें करता. भायर वयता तेन्ना दुसरी लँग्वेजी वांगडा कशें आमी रावप, दुसरे भुरग्यां मदीं कशें रावप, हें तेन्ना भायर वयतरी कळटा. सो तो एक कम्फर्ट झोन आसता पळय न्ही, तो म्हाजो थंय ब्रेक जाल्लो. आनी त्या निमतान म्हाका अशें दिसलें की हांव थंय पावलो पळय न्ही तें खूब बऱ्याक पावलो. तें आयज म्हाका गोंय म्हणल्यार कितें अभिमान आसा. रिजन कितें, गोंयची सारकी माती आनी गोंयचे सारकें कल्चर खंयच ना. तो म्हाका हैदराबादान जाणीव करून दिली. ओके. आतां तुमकां जे कम्फर्ट झोनांतल्यान भायर सरपा खातीर, जावं तुमचे प्रभाव घालपा खातीर, जावं तुमकां हे कलेचो दिश्टावो जावपा खातीर खंयचे गुरूंचें तुमकां म्हणजे मार्गदर्शन जालें आशिल्लें? ल्हानपणाच्यान आतां पर्यंत म्हाका खुबशे जाण गुरू मेळ्ळे. अशें म्हणना की आतां हांवें सगळ्यांची नांवां घेतलीं न्ही आनी सगळ्यांची नांवां घेवना न्ही जाल्यार तेंचेर तो म्हाका दिसता इनजस्टीस जातलो. सो हांव सगळ्यांक गुरू म्हणटा. इवन आतां तुमी बसल्या, तुमी सुद्दां म्हाजी गुरू, कारण तुमचे कडल्यान सुद्दां खंय ना खंय तरी म्हाका कितें तरी उलयता आसतना जावं तुमचे कडेन तुमचें आयकता आसतना शिकपाक मेळटलें. सो प्रत्येक फॅक्टर आसा जावं प्रत्येक मनीस आसा पळय न्ही तो म्हाज्या लायफान म्हाका कोण कोण कनेक्ट जाल्या पळय ते सगळे गुरू. आनी निसर्ग हो म्हाजो व्हडलो गुरू सो दिसता म्हाका, कारण ते निसर्गान म्हाका आयज घडयला आनी हांव म्हाका तो निसर्ग कितें तो कळ्ळो. आनी तेका लागून हे गुरू हांव सगळ्यांक मानवंदना करता. पूण जे हें आसा पळय न्ही थोडी सिच्युएशनां ती कशीय जावं, बरी जावं वायट जावं, ते व्हडले गुरू. ती सिच्युएशनां तुमकां क्रिएट करता की तुमी खऱ्यांनी ते केपेबल आसा काय ना. सो म्हाका दिसता एक टायम परिक्षा घेता देव तुमची, तुमचे कडेन हें जातलें काय ना, तो व्हडलो गुरू. सो तेका लागून हांव ते सगळ्यांक हें करता. आनी हांव माती एक म्हागेली आतां सामकी व्हडली गुरू म्हणटा ती हांव माती म्हणटा, गोंयची आमी तांबडी माती. कारण
म्हाका आतां हांव इतको तितून भितर घुसला की म्हाका अशी एक वाट दाखयली आनी वाटे भितर एक म्हाका प्रकाश दिसलो. त्या प्रकाशाच्या हितून म्हाका ब्रह्मांड दिसलें बाई. सो तें ब्रह्मांड हांव जाणवलो. सो म्हाका आतां कितकेंय सुद्दां हें केलें आनी म्हाजेर कोणी क्रिटिसिजम सुद्दां केलें आनी म्हाका तें पॉझिटिवली कशें घेवप तें खबर आसा. कोणी कितें दुसरो रिएक्ट करता तो कशें समजून घेवपाचें तेका, जावं तो चुकीचो आसूं जावं बरोबर आसूं. अंडरस्टँडींग म्हाका ती कळ्ळी, ती म्हाका त्या मातयेन दाखयली. सो फक्त चित्रांनीच न्ही, एज अ पर्सन म्हणून दाखयली. सो त्या खातीर म्हाजे फूल हो जो एनवायरमेंट जो युनिवर्स आसा पळय तो गुरू म्हाजो म्हणटा. जशें पिंडी ते ब्रह्मांडी म्हणटा, हय. तुमकां त्या ब्रह्मांडाचो जो दिश्टावो जालो, तो दिश्टावो तुमच्या कॅनवासाचेर तुमी कसो कितें घेता? म्हागेल्या अशें की हांव केन्नाच आतां म्हाका खबर ना की कितें कशें आसा. खूब जाण अशें चित्रकारांक जेन्ना सांगता जावं खंयच्याय हाका सांगता तेन्ना चिंतपा पडटा पळय, म्हाका व्हडलें चिंतपा बी पडना. एक टायम हांवच म्हाका विचारता, अरे हें तुवें केलां, कशें कितें केलां? एक कसो तरी एक जादू आसता, तो व्हरता, हात फिरयता, तकली चलयता, तें हांव करिना. एक शक्ती म्हाजे कडल्यान करून घेता. हें म्हाका पुरेपूर खबर आसा. खूब फावटी अशें आसता. कालचेंच एक सिच्युएशन सांगता. म्हाका एक सेंट फ्रांसीस झेवियराचें एक्झिबिशन जावपा आसा, ती चित्र दिवपा जाय आशिल्लें. चित्र कंप्लीट जावना आशिल्लें. अचानक म्हणल्यार म्हाका कळटा की म्हाका कोण मेळपा येवपा आसा म्हणून. आनी जेन्ना म्हाजे फुड्यान जेन्ना कोण मेळपा येता पळय न्ही, हांव तेंकां अशें बी दिना की 15 मिनटां 10 मिनटां अशें बी दिना. बसोनी कितके वेळ बसता तितके बसोनी हें. सो हांव तितून अशें पळयता की मनीसपण पयलीं. सो मागीर कशें काम करपाचें पळय न्ही, ती चॅलेंज म्हाजी. सो तेका लागून हांव आतां कितें करता, आतां हें आतां सगळें आसता पळय न्ही, तो तेंचे कडेन न्ही उलोवप जालें म्हाजें, जावं म्हागे कामूय जालें. सो हें सगळें ही प्रक्रिया आसा पळय न्ही, ही देव करून घेता. ती हांव हें करना. म्हाका फक्त एक टायम फक्त तुमी कितें आतां तुमी सांगलें न्ही, तुमी म्हाका एक फक्त वर्ड सांगात. इवन हांव खंय इंटरव्यू वयता हें वयता आनी हांव प्रिपेर केन्नाच, हांव प्री प्लॅनिंग बी केन्नाच करना. म्हाजें स्पन अशें स्पॉन्टेनियस येता पळय न्ही, तें सारकें खरें, तें ओरिजिनल. अभिव्यक्ती आपल्या फाटल्यान रावता. हय. आनी तें येता पळय न्ही, तें परत केन्ना येना. सारकें. हो म्हाजो स्वताचो एक्सपिरियन्स. सो हांव जाता तितको तितून रमता. येवनी कितें येता चुकता चुकोवनी, तितूनच मजा आसता. आनी तुमी शिल्प करता पळय, तें कसलें शिल्प करता? एक्चुली म्हाजी जी डिग्री जाल्या पळय न्ही, प्रोफेशनल दोनूय डिग्री त्यो स्कल्पचरान जाल्या. पण कशें आसता, स्कल्पचर हो सब्जेक्ट आसा पळय न्ही, तो असो की चल तुमी मुर्तीकार जाले, पूण त्यो मुर्ती जेन्ना तुमी मागीर पास आवट जावन करपा लागले न्ही, एक म्हणल्यार ताका टायम लागता, दुसरो ताका खर्च आसता भरपूर, तिसरो स्पेस जाय पडटा. ते तुमी मुर्ती केल्यो त्यो खंय दवरतल्यो, आनी चवथी सामकी मेन गजाल त्यो घेवपा जाय लोकांनी. जो पर्यंत तुमी फेमस जायना जावं तुमची एक आयडेंटिटी जायना न्ही, तो पर्यंत लोक तुमचे तें घेवपाक फुडें सरना. ताका वर्सां लागता भरपूर. सो हांवें कितें चिंतलें, हांवें एक स्कल्पचर जो घेतलो पळय न्ही, म्हाका मोल्डिंग कळ्ळें. 3 डायमेन्शनल काम कशें करप, हें सगळें म्हाका मागीर त्यो सगळे मिडियम कशें हँडल करप. मागीर कितें एक आर्टिस्ट जाल्ले कारणान पेंटिंगाचें हें आसतात, तेंच हांवें पेंटिंगान स्वरूप केलें. आतां कावी कला आसा, कावी कला ही मातयेन हेजेर आतां म्युरल टायपान आसा, पूण तेकाच हांवें हितून पेंटिंगाच्या फॉर्मान हाडलें. रिजन कितें? पेंटिंग म्हणल्यार कॅनवास. कॅनवासांचेर हाडलें. जें वण्टीर आशिल्लें पळय न्ही, तें हांवें कॅनवासांचेर पेपरांचेर हाडलें. जेणे करून कितें जातलें, तें लोकां मदीं पावतलें, पोर्टेबल जातलें. जावं वणत अख्ख्या जगा मदीं पावपाक शकना, सारकें. पूण कॅनवास पावपाक शकता न्ही, आनी कॅनवास पावलो म्हणल्यार ती आमची कला पावली. सो हें सगळें आसा पळय न्ही, हें सगळें हांव म्हाज्या चित्रांनी डिपिक्ट करता. आतां हो प्रसार जावपाक, कावी कलेचो प्रसार जावपा खातीर, जावं तिका मानांकन मेळपा खातीर, कॉपीरायट मेळपा खातीर, GI टॅग मेळपा खातीर, आनी एकंदरीत शिक्षणक्रमा खातीर, जे NAP आतां शिक्षणक्रम, हितूंक हें करपा खातीर तुमी तुमचें सागर मुळे ह्या मनशाचें योगदान कशें कितें? हांव आतां अशें म्हजें योगदान अशें म्हाका अशें हें दिसना की हांव फक्त म्हाज्या नांवाक लागून काम करना. आतां म्हागे एकूच ध्येय, गोंयची कावी आर्ट, आनी तो मान गोंयांत मेळपा जाय म्हणून.
गोवा गव्हर्मेंटान GI टॅगाक लागून एप्लाय केला. आतां आमची गोवा एज्युकेशन बोर्ड आसा तेंच्यांनी आमचे भागिरथ शेट सर आसा तेंच्यांनी तेंची योगदान म्हणल्यार तेंच्यांनी हेजेर हें घेतलें कितें तें पाठ्यपुस्तकांनी सिलेबसान येवपाक तेंचे खूब म्हत्वाचो रोल आसा. जो आयज म्हाजें जितकें काम म्हाका अशें बरें दिसता की हांव मातशें म्हणना की सगळें म्हाजें अशें हांवें केलें जावं म्हाजे खातीर जालें. करून घेवपी देव आसा आनी तो सिस्टमॅटिकली करून घेता. म्हागे कितें काम म्हागेलें काम करपाचें आनी तेजो प्रचार आनी प्रसार लोकां कडेन करपाचो, लोकांक दाखोवपाचें तें हांव करता आतां काम. आतां शिक्षणाची हितून येयलें पळय 9वेचो हो फायन आर्ट्स सब्जेक्टान जेन्ना सिलेबस येयलो न्ही म्हाका दिसलें कितें तरी खंय तरी हांवें काम केलें म्हणून मातशें तरी जेणे करून तें आतां सगळ्यांक कळटलें कितें जाल्यार म्हाका एकट्याक म्हाजे कडेन तें पॉसिबल नाशिल्लें कित्याक सगळें हांव एक्सप्लेन करतलो हें करतलो. सो हांव प्रयत्न करता आतां बुकांनी येयलें GI टॅगाक एप्लाय केलां जगा मदीं आतां कसो पावोवपाचो हो म्हजो प्रयत्न. GI टॅग म्हणल्यार नेमकें दर्शकांक मातशें सांगल्यार बरें. GI टॅग म्हळ्यार खूब जाणांक खबर आसपाना. GI म्हणल्यार जॉग्राफिकल आयडेंटिफिकेशन टॅग. जे आमचे स्वताचें अशें आमचे सादे पद्दतीन सांगपाचें म्हणल्यार आमचे स्वताचें जे लोकल आसता पळय खंयचोय फॉर्म जावं वस्तू कितें आसता पळय न्ही ताका सेंट्रल गव्हर्मेंट तो टॅग दिता आनी तो मागीर तो म्हणल्यार एक्चुली कॉपीरायट कसो की हे जाग्याचें हे लोकांनी केल्लें जावं खाशेली आयडेंटिटी ती मागीर ताका लागून लोक पळोवपाक येता जावं ते लोकां मदीं पावपाक शकता म्हणून तो GI टॅग व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमचे भारताचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हे सदांच वोकल फॉर लोकल म्हणटात आनी ही जी कला आसा ती कला भारताच्या पंतप्रधानांनी बारीक नदरेंतल्यान मानीट ऑब्जर्वेशन करून सागर मुळे सारक्या एक झरो तो सागरा कडेन गेल्ले वरी जालो. तर ह्या तुज्या कार्याक आमचो सलाम सबंद गोंयकारांचो सलाम, ह्या कला रसिकांचो सलाम आनी तुजें हें कार्य अशेंच फुडें वचत रावूं. ह्या NAP जो विशय येयला त्या प्रमाणे भुरग्यां मदीं हो विशय पावोवपा खातीर तुमी खंय खंय वता, कशें कितें आपोवन येता तुमकां? म्हाका खूब स्कुलां बी इनवायट करता. आतां म्हाका रिसेंटली अशें जालें की स्कुलां म्हागेल्या स्टुडियोन येवपाक लागलीं. अरे वा. म्हाका दिसता तो व्हडलो ऑनर सो एक कशें आसता जितो आसतना जें अशें मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट मरतरीर खूब कितें जाता. सो आनी हांव खूब ल्हान आसा अजून. सो ताका लागून हो हें व्हडलें अशें दिसता म्हाका व्हडलो ऑनर जावं पुरस्कार म्हणपाक शकता. तर हो पुरस्कार तुमी म्हणटा तशें गोंय सरकारान तुमच्या ह्या कार्याची खंयचो पुरस्कार दिवन दखल घेतल्या आनी कोणे कोणे पुरस्कार दिल्या तुमकां? खूब पुरस्कार मेळ्ळे म्हाका पूण रिसेंटली म्हाका हाल्लींच म्हाका युवा सृजन पुरस्कार आर्ट एंड कल्चर हो एक मानाचो पुरस्कार कलाकारांक लागून आनी म्हाका अशें दिसता हो गोंयचे हांवें तरी गोंयचो पद्मश्री म्हणपाक शकता आमी ताका. सो म्हाजे खातीर गोंयचो पद्मश्री गोंयान म्हाका दिलो, म्हाजी मातयेक जावं कलेक दिलो आनी ताका हें हो कलाकार हांव सगळ्यांक हें करता ट्रिब्यूट करता कारण म्हाज्या फाटल्यान खूब जाणांचे हात आसा. सागर नायक मुळे आयज पावलो पळय जावं कितें घडलो पळय न्ही म्हाज्या एकट्याक लागून न्ही खूब जाणांचे हात आसा. ते फायनान्शियली जावं मेंटली जावं खूब जाणां म्हाका खूब कडेन हेल्प केलो पळय न्ही ताका लागून. सो हो सगळ्यांक हांव सपोर्ट करता. तुमी आयले मने मोकळेपणान तुमी दिलखुलास अशी आमचे कडेन गजाली मारल्यो. गजालींतल्यान तुमी कितें हे ल्हान वयाचेर ताजो दिश्टावो आमकां जालो, सबंद गोंयकारांक आनी सगळ्या भारतीयांक तो जावचो, ही कला फुडें वचची अशें इच्छा व्यक्त करून आयज आमी निरोप घेता. मेळचें अशें केन्नाय तरी. देव बरें करूं. देव बरें करूं तुमकां.